पत्रकार परिषद घेवपाचो कारण म्हणजे आमचे जो विद्या प्रबोधिनी स्कुलाचो इश्यू आसा पळय तो तुमकां वेवस्थीत ब्रीफ करपाचो प्रयत्न करता। गेल्या जुनाचे 3 तारखेक आमकां एक मेसेज येयल्ली तुमचे स्कूल शिफ्टिंगेक म्हणून, स्कूल सुरू जावच्या पयलीं विद्या प्रबोधिनीचे कितें नाना नानी पार्का कडेन हांगरच्यान विशय सुरू जालो आनी आमी जेन्ना उठले आनी दुसरे दिसा जेन्ना गेले तेन्ना आमकां कळ्ळें ते नाना नानी पार्क खंय ते आमकांय कळना, तरी आमी सोदीत थंयसर गेले, भुरग्यांक थंय घातली। विशय आमकां पयलीं कळोवंक ना, थंय गेल्या उपरांत कळ्ळें परिस्थिती कितें आसा, ती कोण गार्बेजचो प्लांट आसा, बिल्डींग इनकम्प्लीट आसा, थंय लेबरांचे झोपडे आसा, हें सगळें कळ्ळ्या उपरांत आमी सगळे पेरंट्सांक घेवन आमी 4 तारखेक जुनाचे स्कुलान येयले विचारपाक मॅनेजमेंटाक। तेन्ना मॅनेजमेंटान आमकां कितें सांगलें, आमी बाबा ते पत्रे बित्रे कितें आसा तात्पुरती हें करता आनी तुमचें परतें स्कूल सुरू करुया आनी 8 दीस हॉलिडे दिली। आमी तरी सिरियसनेस आमी घेवंक ना सुरवातीक। तेच्या नंतर आमकां कळ्ळें बाबा गार्बेजचो प्लांट जो आसा तो शिफ्ट जावपाचो ना म्हणून। मागीर आमी पेपर वर्क करपाक सुरू केल्यार तेंकां आमी एक कंप्लेंट फायल केली। कोणाक कंप्लेंट करता आसतना आमी कोणाक केली, एक चीफ मिनिस्टराक केली, एज्युकेशन डायरेक्टराक केली, हेल्थाक केली, ऑनरेबल हायकोर्टाक लेटर एक बरयलें आनी तेंचे कडेन मागणी केली कितें भुरग्यांचे सेफ्टी वायज तेंच्यांनी इनलिगल शिफ्ट केलां ते परते आमचे स्कूल ओल्ड बिल्डिंगेन हाडचें म्हणून। तेच्या नंतर तो प्रोसेस चालूच जालो आनी कोणी आमकां रिस्पॉन्स करूंक ना। त्या 15 दिसां नंतर आमी वचून स्पेशली आमी एका मेवळे पेरंट्सांक घेवन कोणाक मेवळो एज्युकेशन डायरेक्टराक आनी ताका विचारलें, सर म्हणलें अशें जालां अशें। तेणी सांगलें कितें आमी आजून पर्यंत परमिशन दिवंक ना। हे गजालीक आतां 10 दीस जाले आनी ताका विचारलें तुमचो प्रोसेस कसो जाता, तेन्ना एज्युकेशन डायरेक्टरान कितें सांगलें आमकां, प्रोसेस म्हणजे कशें आसा, फर्स्ट ऑफ ऑल म्हणलो ताका ऑक्युपन्सी जाय, हेल्थाचें परमिशन जाय आनी मेन म्हणलो तो पीटीएचें परमिशन जाय। पीटीएची मिटींग घेवन तेंच्यांनी थंयसर परमिशन घेवपाक जाय बाबा शिफ्टिंगेचें। त्या वेळार आमी ताका कितें सांगलें, आमची काय पीटीएची मिटींग अजून तर घेवंक ना म्हटलें। तेन्ना आमकां डायरेक्टरान कितें सांगलें, तुमी पीटीएची मिटींग पळय घेता तेन्ना ऑब्जेक्शन घाला, आपूण ताका परमिशन दिवचो ना म्हणून। हो बोबाड जायना फुडें तेंच्यांनी परते आमकां हाडलें आनी ओल्ड बिल्डिंगेन शिफ्ट केलें परते 10 दिसां पयलीं। आनी अचानक आमकां आयज तेंच्यांनी वॉट्सॅपार पेरंट्सांक मेसेज केल्या कितें म्हणून, फाल्यांच्यान तुमी परती भुरग्यांक नवीन बिल्डिंग हाडची म्हणून। आमी आतां आमच्या वॉट्सॅप एक ग्रूप तयार केल्लो जवळ जवळ 300 पेरंट्साचो आनी प्रत्येकाक आतां मेसेज केल्या कितें, आमी फाल्यां नवीन बिल्डींग वचपाचो आमी निर्धार केल्लो आसा। कित्याक आमी ज्या स्कुलान एडमिशन घेतलेलें आसा, जी आमकां स्कुलाची पावती दिल्ली आसा एडमिशनाची, त्या स्कुलान आमच्या भुरग्यांक परते त्याच जाग्यार आमकां थंयसर आमी शिकलेलीं भुरगीं जाय। आमचो प्रश्न सादो आनी सरळ आसा। तेंची नवीन बिल्डींग, ते गार्बेजचो प्रश्न हो वेगळो विशय। आमी पोरू जेन्ना पळय ह्या वर्सा नवीन वर्सा पळय आमी एडमिशन घेवपाक गेले भुरग्यांचे न्हू, ते आमकां तेन्ना परते हितून घेतलेले। आमी थंय न्यू बिल्डिंगेचें आमकां तेंच्यांनी कितेंच सांगूंक ना। दुसरी गोश्ट, आजून पर्यंत तेंच्यांनी पीटीए मिटींग घेवपाचो प्रयत्नूय करूंक ना आनी घेवपाचें मनान ना दिसता। इन बिटवीन तेंच्यांनी कितें केलें, प्रत्येक इंडिव्हिज्युअल पेरंट्सांक हांव सायनी घेवपाचो प्रयत्न केलो, जी इनलिगल म्हणटा बेकायदेशीर। काही पेरंट्सांनी म्हाका दिसता मोजके 10-12 पेरंट्सांनी सायनी मारल्यो, बाकीच्यांनी ताका प्रत्युत्तर दिवपाचो प्रयत्न केलो आनी आमी सही मारिना म्हूण सांगलें। तुमी एक तरी सगळ्यांची एक पीटीए मिटींग आपया, मागीर आमी ठरवया कितें तें। पण आज अचानक जेन्ना मेसेज येयल्या उपरांत सगळीं पेरंट्स डिस्टर्ब जाली आनी वॉट्सॅपाचेर आमी हें केल्या उपरांत तेंच्यांनी सांगलें पळय कितें तरी राजेश बाब तूं ब्रीफ कर मिडिया पर्यंत आनी ते लोकां पर्यंत पावोनी म्हणून। आतां आमी एक फाल्यां ठरलां कितें, आमी स्कुलान नवीन स्कुलान वचपाचें ना, फाल्यां आमी सगळे गॅदर जावपाचें आसा ओल्ड स्कुला कडेन आनी ताका जा विचारतले एका कोणाक जे मॅनेजमेंट आहा पळय ताका, आनी कसो तरी आमी फाल्यां तो निर्णय सोक्षमोक्ष लायतलो। एक जाली बाजू, आयज असेंब्ली चालू आसा। आमी कॉरस्पॉन्डन्स दिवन मुख्यमंत्र्याक 1 म्हयनो जावन गेलो, मुख्यमंत्र्याक शिक्षण खातें सांबाळटा, 40 आमदार आयज परवरीन येता। म्हाजी मागणी आहा मुख्यमंत्र्या कडेन, एक असेंब्ली सेशन त्या विद्या प्रबोधिनीच्या नवीन बिल्डिंगेन घेवचें, जेणे करून ताका कळटलें तो गार्बेजचें पळय कितें आसा आनी कशी हार्मफूल आहा पळय तें। एक सभापती कडेन मागणी आसा, रमेश तवडकार कडेन म्हाजी हंबल रिक्वेस्ट आसा, तेणी एक सेशन म्हणजे 1-2 दिसा सेशन ते विद्या प्रबोधिनीचे बिल्डिंगेन घेवचें आनी जी पळय भुरग्यांक थंयसर बाबा जी 8 तेंचे जवळ 3 वर्सांची ते 8 वर्सांची भुरग्यांक पळय थंय घालपाचो प्रयत्न केला, ती फाल्यां येदा कदाचित कितें वायट बरें जालें जाल्यार जबाबदारी कोण घेतलो। म्हाका दुर्दैव वायट दिसता कितें ना मरे, 40 आमदार निर्लज्जपणा असेंब्लीन येता आनी येदो इश्यू गोंयांत चालू आसा तो एज्युकेशनाचो। जी शाळा सरकारी शाळा जे भाऊसाहेब बांदोडकरान सुरू केल्ली गोंयांत, एक बहुजन समाजाचो भुरगो शिकचो, निरोगी रावचो आनी स्वच्छ जाग्यार शाळा आसची म्हणून, आयज ते शिक्षण खात्याक पयशे न्हू लज दिसता। परत एकदां सांगता मुख्यमंत्र्या कडेन, मुख्यमंत्री साहेब एज्युकेशन मिनिस्टर म्हणून तूं खरोच आसा,
जाल्यार फाल्यां असेंब्ली वयच्या पयलीं एक त्या विद्याप्रभूंची नवीन बिल्डींग बांदलेली आसा पळय थंय भेट दिवची, जेणे करून तुका लक्षांत येतलें बाबा तुवें पळय आमची 350 फॅमिलीची भुरगीं आमी सकाळ उठून न्हान धुवन तांकां लिफ्ट करून हाडून ज्या स्कुलांत पावयता त्याच्या स्कुला कुशीक कसो गार्बेजचो प्लांट आसा आनी थंय जळारी कश्यो आसा आनी कशी घाण मारता तेजो येवन एक विजीट करची. कित्याक ज्या वेळार भुरगे पळय टिफीन उगडटा न्हू ते मूस कशें येता टिफीन परतें घेवन भुरगे घरा येता. आनी जर तर मुख्यमंत्र्याची दखल घेयना जाल्यार आमी पेरंट्स फाल्यां आमी विद्याप्रभूंत वयतले नाल्यार आमी असेंब्लीन वचपाक रेडी रावतले हें मुख्यमंत्री लक्षांत दवरचें. जाल्यार एक हें आसा की तुमी दामून धरतले हो विशय. दामून धरपाचो प्रश्नच ना, आमचो सारो सरळ प्रश्न आसा. म्हाका सांग आमी जेन्ना एडमिशन खंयच्या स्कुलान घेता किंवा आमी फ्लॅट घेता घर घेता कितेंय घेता जेन्ना आमी ती प्रिमायसीस पळयता आनी मागीर ती परचेस करप न्हू. आतां म्हाज्या भुरग्याक हांवें खंय घातला पळय आमकां रसीद आहा आमचे कडेन न्हू, आमकां तितली बरयल्लें ना नवीन बिल्डिंगेंत तुमच्या भुरग्यांक शिफ्ट जावपाचें आसा म्हणून. आमच्या भुरग्यांक एडमिशनाची रसीद दिल्या पळय ती ओल्ड जे विद्या प्रबोधिनी आसा इतकी वर्सां संस्था चलता पळय त्या स्कुलान दिल्लें आसा. अचानक तुमी आमकां शिफ्ट करप सांगूं शकना न्हू. डायरेक्टराचो प्रोसेस कितें म्हणटात एज्युकेशन डायरेक्टराचो? ना डायरेक्टराचो प्रोसेस तो म्हणटा डॉक्युमेंट सगळे आसता आमकां शिफ्टिंगाक परमिशन दिवचें पडटा. जेन्ना हांवें ताका नजर हाडून दिलें तेणी सांगलें म्हाका न्हू हेल्थान परमिशन खंय दिलें होय तो म्हणटा मेन मुद्दो तेणी दिवंकूच जाय नासलें. दुसरी म्हणटा तो पीटीएचें परमिशन एक कंपल्सरी शिफ्टिंगेक. पण आयज टील डेट अजून पर्यंत विद्या प्रबोधीन आमची म्हणजे 1st to 4th पर्यंत आहा तेंची पीटीएची मिटींग घेवंक ना. हेल्थाची तुमी उलयत जाल्यार तो परत कॅन्सलेशन जावं शकता ते परमिशन दिला जाल्यार, कित्याक ती ल्हान भुरगीं शिकता जशें तुवें म्हणलें 350 भुरगीं जाल्यार ते कॅन्सल जावं शकता. ते पळय कशें आसा मरे आमी तेजे हंबल रिक्वेस्ट आहा मॅनेजमेंटाक विद्या प्रबोधिनीचे आमकां वयर वचपाक लावनाका. आमचे वैयक्तीक तेंचे कडेन कांय दुश्मनी ना. आमचो प्रश्न फक्त आसा आमच्या भुरग्यांच्या आरोग्याचो. कशें आसा संस्था बरी नावलौकीक आसा गोंयांत तांकां कानकोपऱ्यांत ते संस्थेक वळखता बरे बरे ते स्टुडंट शिकून बरे बरे आयज पदाचेर आसा त्या बद्दल दुमत ना. पण हें जें कितें तेंचें चलयलां पळय तें न पटण्या सारकें आसा. भुरग्यांच्या जिवा कडेन खेळो नाका. परत एकदां सांगता ल्हान भुरगीं ती आनी सगळ्यांत तर हार्मफुलपणान जाल्यार त्या ल्हान भुरग्यांक आयज डेंगूचे केसी गोंयांत वाडलेले आहा. येदा कदाचित समज एका भुरग्याक समज डेंगू जालो जाल्यार एका स्कूल बंद दवरचें पडटलो हो विचार तेंच्यांनी करपाक जावो. आमी फुडल्या वर्सा तुमी म्हाका आमकां सांगा बाबा ही भुरगीं आमची भुरगीं थंय तुमकां थंय घालतले जाल्यार घेता म्हणून नाल्यार घेयना म्हणून आमी फुडल्या वर्सा भुरगीं घालिना. पण ज्या स्कुलान भुरग्यांक तुमी आमचें एडमिशन दिलां त्या स्कुलान आमची भुरगीं शिकतलीं हो आमी ठाम आसा. पण तुमकां दिसता तुमी भुरग्यांक स्कुलांक धाडचें ना जाल्यार नवे मिटिंगेक जाल्यार एक वर्स तेंचो पिड्यार जातलो म्हणून? प्रश्न येयना. कोरोनान 3 वर्सां भुरगीं घरा रावल्लीं आसा. कित्याक लागून जिवाक हार्म जावंक जायना घरा दवरलेले आमी न्हू. प्रश्न सेम आसा. हांगा गार्बेजचो इश्यू आसा. अरे बाबा जो पर्यंत भुरगीं आमचे हेल्थी उरना न्हू तो शिकून फायदो कितें रे? फर्स्ट कितें आरोग्य काय एज्युकेशन? आरोग्य बरें आसात जाल्यार भुरगीं शिकतले बरें. फिजिकली तर भुरगीं हेल्थीना शिकतले कशें? ताका लागून हांव मुख्यमंत्र्याक म्हणटा तुमी परवरीन आसा आहा एक शिष्टमंडळ घे ना ते शिष्टमंडळ धाड एज्युकेशनाचे बी सिरियस. आमी तुका मेमोरंडम दिल्लो आसा आनी ती विजीट करचें. विजीट करून थंय परिस्थिती कितें ती आहा ती पळय. आमचो परत सांगता आमी तो विशय तो दुसरी गजाल आतां फर्स्ट ऑफ ऑल आमी ज्या स्कुलान आमकां एडमिशन दिलां त्या स्कुलान आमकां भुरगीं आमची बसली जाय हो आमचो एक सारको ठाम हें आसा. त्या बद्दल दुमत ना. म्हणजे तुमी असेंब्लीन वचपाक रेडी आसा? फाल्यां आमी पळयतले फाल्यां कशें कितें आमकां मॅनेजमेंटाक कितें जाता तें. मॅनेजमेंट आमकां समज फाल्यां समज पळय हांवें दादागिरीचो बाबा तेंच्या बद्दल आमचे रोश राग तशें कांय ना. आमचो सारो सदां आमी पेरंट्सांक आव्हान केलां फाल्यां आमी सगळे गॅदर जावया विद्या प्रबोधिनीन सकाळीं 8 सुमार आनी तांकां जाप विचारया तुमी कितें चलयल्लें आसा. आमी एडमिशन खंय घेतलेलें तुमी म्हाका थंय धाडटा कित्याक हेजें आन्सर आमकां तुमी दिवचें. तुम्ही ऑपोजिशन कॉन्टॅक्ट केलो पळय हांवें हे गोष्टी हे बाबतींत मरे विजय सरदेसायक फोन करून ते कानाक घातले. तेणें सांगलें आपूण तुमच्या बरोबर आहा. विरेश बोरकाराकूय सांगलें विरेश बोरकारानूय सांगलें. आनी येता खंयच गरज पडली जाल्यार आमी तांकां सांगतले पर्सनल परत जाय जाल्यार हांव फोन करतलो विजयाक करतलो बाबा विरेशाक करतलो कोण आहा कॉन्टॅक्ट फोन करतलो तांकां सांगतलो तुमी परवरी येताच न्हू एक त्या भुरग्यां खातीर तरी एक सायट विजीट करा जेणे करून तुमी असेंब्लीन तो प्रश्न मांडूंक शकता.